आसा डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसीस कंपाल हांगासर आनी जी म्हाज्या सायडीक तुमी लायन पळयता ती बरीच व्हडली लायन आसा ती आसा 100 पोस्टाचे नर्सिंगाचे पोस्ट आसा कॉन्ट्रॅक्ट बेज हेच्या खातीर इंटरव्यू खातीर ती हांगासर लायन आसा. जर आमी पळयत जाल्यार हितून कॅन्डिडेट आसा ते 3000 ते 4000 असे लायनींग कॅन्डिडेट रावलेले आसा ह्या इंटरव्यू खातीर. आनी हे गोंयभरचे कॅन्डिडेट्स आहा जे गोंयभरचे सगळे तालुक्याचे हांगासर पावलेले आसा. आनी हे जर पळोवपाक गेले जाल्यार ही सकाळची 6 पर्यंत ही लायन हांगासर हे रावलेली आसा. हे भुरगीं जी आहा ती सकाळचे 6 ते 6:30 पर्यंत हांगासर ती लायनींग रावलेली. बट आमी पळोवपाक गेले जाल्यार जेन्ना आमी थोडे कॅन्डिडेटांक विचारले जाल्यार तेंच्यांनी ब्रेकफास्टूय करूंक नाशिल्ले, तशेंच ते हांगासर लायनीक रावले. आतां लंच टायम येतलो बट आतां तांकां घुंवळ येयली कितें जालें जाल्यार पडले जाल्यार हेजो रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो. सरकारान हे सिम्प्लिफाय करूंक जातालें. जशें आमी डिजिटल इंडिया म्हणटा तशें आमकां ऑनलायन इंटरव्यू जावं शकताली, तशें पळयत जाल्यार तालुका वायज इंटरव्यू जावं शकताली. बट सरकारान तशें कांयच करूंक ना. सरकारान तांकां हे DHS आहा थंयसर आपयले, ते सेंटरान आपयले आनी इंटरव्यू हांगासर चालू आसा. सो आतां केन्ना पर्यंत सोंपतले हे आजुनी प्रश्नचिन्ह आसा. सो अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर तुमी पळयत रावात मी आसा डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसीस कंपाल हांगासर आनी जी म्हाज्या सायडीक तुमी लायन पळयता ती बरीच व्हडली लायन आसा ती आसा 100 पोस्टाचे नर्सिंगाचे पोस्ट आसा कॉन्ट्रॅक्ट बेज हेच्या खातीर इंटरव्यू खातीर ती हांगासर लायन आसा. जर आमी पळयत जाल्यार हितून कॅन्डिडेट आसा ते 3000 ते 4000 असे लायनींग कॅन्डिडेट रावलेले आसा ह्या इंटरव्यू खातीर. आनी हे गोंयभरचे कॅन्डिडेट्स आहा जे गोंयभरचे सगळे तालुक्याचे हांगासर पावलेले आसा. आनी हे जर पळोवपाक गेले जाल्यार ही सकाळची 6 पर्यंत ही लायन हांगासर हे रावलेली आसा. हे भुरगीं जी आहा ती सकाळचे 6 ते 6:30 पर्यंत हांगासर ती लायनींग रावलेली. बट आमी पळोवपाक गेले जाल्यार जेन्ना आमी थोडे कॅन्डिडेटांक विचारले जाल्यार तेंच्यांनी ब्रेकफास्टूय करूंक नाशिल्ले, तशेंच ते हांगासर लायनीक रावले. आतां लंच टायम येतलो बट आतां तांकां घुंवळ येयली कितें जालें जाल्यार पडले जाल्यार हेजो रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो. सरकारान हे सिम्प्लिफाय करूंक जातालें. जशें आमी डिजिटल इंडिया म्हणटा